39A हे गोंयचेर लादिल्लें एक मोठें संकट. म्हणल्यार म्हाका दिसना की 39A जर कंटिन्यू जर अशें जाली जर जायत जाल्यार गोंया भितर आमकां कितेंच हिरवें दिसतलें, पाचवें दिसतलें. दोंगर आसपाचें ना, तळी आसपाची ना, शेतां आसपाचें ना. हें अनअबेटेड हें चल्लां, कन्वर्शन चल्लां, लँड चल्लां. आनी आतां लोकांच्या दोळ्यांक धुळफेक करपाक जी ऑलरेडी नो डेव्हलपमेंट झोनां आसात, नॉन सेटलमेंट झोनां आसात, ती तो नो डेव्हलपमेंट झोन म्हणून करता आनी ते म्हणटा की आपल्यान इतली लँड आतां नो डेव्हलपमेंट झोन केला. हेका कांयच अर्थ ना. आज संपूर्ण गोंय पेडणे ते काणकोण आनी ह्या सायडीच्यान वास्को ते सांगे मेरेन संपूर्ण गोंया भितर तुका अशी एकय तालुका आसपाचो ना, एकय असो मतदारसंघ आसपाना जंय 39A अंडर आज लँड कन्वर्शन जालें ना. आनी बिगेस्ट पयशे जमोवपाचें हें मोठें टॅक्नीक ह्या बीजेपी सरकाराक मेळ्ळा, विश्वजीत राणे मेळ्ळा. हांव मागतां की गोंयच्या लोकांचो आवाज सरकारान आयकुचो आनी हाजेर ताबडतोब निर्णय काडून बाबा 39A स्क्रॅप करचे. म्हाका क्लियर आसा की गोंयची जनता चतूर आसा, गोंयची जनता ज्ञानी आसा आनी ताका लागून जर तांणी जर येत्या निवडणुकीच्या पयले 39A जर स्क्रॅप केलो ना जाल्यार गोंयकार ह्या सरकाराक स्क्रॅप करतले ही म्हाका पुराय खात्री आसा. सर माझा एक प्रश्न आसा, तुम्ही काणकोणच्यान आयले, काणकोण न्ही, काणकोण तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 39A इम्पॅक्ट पडलेलो आसा? पडला, आतांच सुरवात जाला. कांय कडेन तांणी 39A अंडर कांय जागे कन्वर्ट केलात, लायक थोडे कडेन प्रायव्हेट फॉरेस्ट कन्वर्ट करपाक प्रयत्न केला, थोडे कडेन आनी जी सेटलमेंट झोनान ना अशी जमीन कन्वर्ट करपाचे प्रयत्न आतां सुरवात जालात. पण ही सुरवात एकदा जाली ती मारुतीची शेपडी, एकदा जर सुरू जाली जर ती लांब जायत वता आनी त्या प्रमाणे एकदा जर तुवें बोट घालपाक दिलें की हात घालता म्हणटा पळय तशी परिस्थितीक म्हाका दिसता एकदा तांणी एंट्री मारली. काणकोण हो पुराय हिरवेगार वाठार सगळो, भरपूर रानां, खोतीगांव आमगेले अभयारण्य आसा, करमल घाटा सकयल्लो वाठार आसा, भगवतीचे पठार आसा, दुसरे आनी पठार आसात. सो हो सगळो वाठार हो नॉन डेव्हलपमेंट हे एग्रीकल्चरल फॉरेस्ट आनी असो आसा. आनी ह्या सगळ्या वाठारां भितर जर एकदा जर 39A जर पावली जर जायत हे काणकोण परते दुसरे मडगांव जावं वास्को जावं म्हापसा नाजाल्यार पाट्या भशेन ज्यो आतां बिल्डींग दिसता पळय तुका पाट्यार हांगा तशें जावपाक फाटीं उरपाचें ना. थँक्यू.